Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Chief Minister Pramod Sawant announced compensation benefits for construction workers during a Labor Day program held at Donapaula. Under the Construction Welfare Board scheme, 50,000 will be provided in case of workers' death under insurance coverage, while 25,000 will be given as one-time assistance for injuries. The initiative aims to strengthen social security measures and provide financial support to construction workers and their families. गेली 20 वर्सां आणि त्याच्यापेक्षा चड प्रायव्हेट सेक्टरात जे काम करता तांचे फेलिसिटेशन आमी हांगासर केलें. 20 वर्सां पेक्षा चड, थोडे जाण 15 वर्सांच्या मेरेन आसले. आमी खूब कमी टायम मेळ्ळो म्हणून आमी सगळ्या जाणांक हातूंतल्यान रजिस्टर्ड म्हणजे एकदां रजिस्टर्ड करून घेवंक शकूंक ना, आमचो रिकॉर्ड एकदां आमकां मेळूना. बट हांव आज अनावन्स करता की जितके जाण प्रायव्हेट सेक्टरांत फाटली कंटिन्युअसली 20 वर्सां वयर काम करता पळय न्ही, तितक्यांच्या कंपनीनी नाल्यार तेंच्यांनी इंडिव्हिज्युअली आपले रिकॉर्ड्स घेवन आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन संपर्क करचो. तितक्याय जाणांक आज जे आमी फेलिसिटेशन केलां पळय न्ही, इन फ्युचर तांचें फेलिसिटेशन करतले हें हांव अनावन्स करता. हे फेलिसिटेशन करता आसतना आमी तांकां सर्टिफिकेट दिल्याच, तुमी बरें काम करता, तुमचें अभिनंदन आसा. त्याच बरोबर तांकां 15,000 रुपीज तो चेकूय बी दिला. त्या खातीर हांवें म्हटलां जो 15-20 वर्साच्या वयर काम करता ह्या सगळ्या जाणांक बेनिफीट, ही बेनिफीट आमच्या सरकाराच्या वतीन 100% आमी दितले. आयच्यान आमी अनावन्स केलें म्हणून इट इज अ वन टायम बेनिफीट फॉर वर्किंग इन द प्रायव्हेट सेक्टर. हे आमी सगळ्या जाणांक दितले. सगळ्या जाणांनी आमच्या कडेन रजिस्टर्ड करचें किंवा त्या कंपनीन बील चॅक, आमी फक्त त्या कंपनीन किंवा आमच्या कडेन आसलेले रिकॉर्ड चॅक करतले आणि हे सगळ्या जाणांक ती सर्टिफिकेटूय दितले. सगळ्या जाणांक 15,000 रुपीज हे तांच्या अकाउंटाचेर किंवा तांकां चॅक हो आमच्या लेबर मिनिस्ट्रीच्या वतीन तुमकां सगळ्या जाणांक आमी दितले. त्या खातीर आयज जरी हांगा सगळे येवंक ना, पुराय गोंयांत 1,40,000 आसा. हांव म्हज्या मिडिया भावां कडल्यान तांकां कळोवपाक सोदता, तांकां अपील करपाक सोदता की कामगारांच्या वेलफेरा खातीर आमी हांगासर आसा. कामगार जाता तितको म्हणजे आमी म्हणटा की तो सक्षम जावचो, जाता तितकें तेजें हेल्थ बरें उरचें, जाता तितक्यो ताका फेसिलिटीज मेळच्यो, त्यो कंपनीनी दिवच्यो आनी त्यो आमी दिवच्यो. ताच्या खातीर आमचें सरकार सदोदीत कार्यरत आसतलें. म्हणून हांवें जें अपील केलां तें गोंयांतले 15 वर्सां रेजिडंट्स आशिल्ले हे सगळे जेंच्यांनी 20 वर्सां वयर प्रायव्हेट सेक्टरांत काम केलां त्या सगळ्या जाणांनी आमच्या कडेन रजिस्टर्ड करचें. ऑनलायन फॉर्म आमी सगळ्या कंपनीकूय धाडून दितले आमच्या डिपार्टमेंटाच्या वतीन. तो तुमी भरचो आनी तो भरून आमच्या कडेन धाडचो. परत एकदा अशाच पद्दतीचो कार्यक्रम ऑर्गनायज करून आमी त्या सगळ्या जाणांचें फेलिसिटेशन करतले.